आमचे गोंये सुंदर आमचे गोंये सोबीत आमचे गोंये सुंदर आमचे गोंये. नमस्कार. goanews.com तुमचे मुखार घेऊन येता. ह्या खेपे खंयची बातमी न्ही वा खंयच्या विशयावयली कार्यावळ न्हय, तर समेस्त गोंयकारां खातीर सगळ्यां खातीर एक नवी वेबसायट eventgoa.com. eventgoa.com म्हळ्यार कितें? ही एक अशी वेबसायट जंय गोंयां भितर जे इव्हेंट्स घडटात, ज्यो कार्यावळी जातात त्यो सगळ्यो तुमकां एका वेबसायटीचेर मेळटल्यो, एकाच जाग्याचेर. खंयच्यो कितें त्यो पळोवया आमी. तर त्या खातीर कितें करपाचें? तुमी हांगा ओपन करपाचें आनी eventgoa.com मारपाचें. ही eventgoa.com वेबसायट आयली. ही वेबसायटीचेर पळय हांगा कार्यावळी आसात. आयचे टुडेज इव्हेंट्स, आयचे कितें इव्हेंट्स आसा ते, अपकमींग इव्हेंट्स, फुडली कार्यावळी कितें आसा त्यो आसात. तातूंत मागीर प्रिमियमूय आसतल्यो. व लिस्ट युअर इव्हेंटाचो हांगा मेळटलें तुमकां. कॅटेगरी वायज मेळटलें, म्हणजे कल्चरल, सांस्कृतीक कितें आसात, एज्युकेशनल आसात, लिटररी आसा, साहित्यिकां भितर बूक डिस्कशन जावन बूक एक्झिबिशन, वर्कशॉप, स्टोरी टेलिंग सगळे तरेचे आसा. राजकीय पसून आसा, फेलिसिटेशन, पॉलिटिकल एज्युटेशन पसून जावं पॉलिटिकल रॅली, वर्कशॉप्स, सगळ्यो ज्यो गजाली आसात त्यो. धर्मीक गजाली भितर जात्रा बित्रा ज्यो सगळ्यो, रिलिजियस लेक्चर्स धरून रिलिजियस प्रोसेशनां पर्यंतच्यो सगळ्यो गजाली. सोशल हातूंत भितर तर कितल्योश्योच आसात, म्हणजे एज्युकेशन धरून खंयचो बर्थडे, कंडोलन्स मीट धरून वर्कशॉप पर्यंतच्यो ट्रिब्यूट्स आनी कितें सगळें. त्या शिवाय खेळां भितरल्यो आसात. आनी त्या शिवाय खंय कितें घडटा खंयच्या जाग्यार त्यो गजाली हांगा कुडचडे, मडगांव, फोंडा, नावेली, ओल्ड गोवा, पणजी, इल्लेसा तुमी जे घालतात त्या एरिये प्रमाणे त्यो एरियास हांगा येतल्यो. आतां हें घालप कशें? घालपा खातीर कितें करपाचें? तुमी पयलीं हांगा पळया, उजव्यान इव्हेंट गोवाच्या सायडीक एक मनशाचें चित्र दिसता, प्रोफायल. त्या प्रोफायलाचेर मारपाचें. थंय मारलें की हांगा हें पळय लॉगीन युअर प्रोफायल म्हणजे आसा, थंय सामकी सकयल तुमकां दिसतलें रजिस्टर नांव. तर त्या रजिस्टर नांवाचेर मारपाचें आनी थंय तुमचें रजिस्ट्रेशन करपाचें. तुमचें सगळें, तुजें फूल नांव, तुजी ईमेल आयडी सामकी म्हत्वाची. ईमेल आयडी घालचीच पडटली, मोबायल नंबरूय जाय आनी तुमचो खंयचो एक सादो पासवर्ड जो तुका याद उरता तो तसोच तरेचो पासवर्ड तुवें घालपाचो, रिएंटर करपाचो आनी हें रजिस्टर करपाचें. आतां हें रजिस्टर जालें की ताजे नंतर मागीर परत हें रजिस्ट्रेशन जातकच हें येतलें. थंय तुमकां पयल्याच खेपेक हांगा तुजो नंबर, मोबायल नंबर घालचो पडटलो आनी थंय सकयल पासवर्ड आसा तो घालचो पडटलो. आनी ताचे सकयल रिमेंबर मी म्हणून आसा, ते रिमेंबर मी म्हणटा तेजो क्लिक करत जाल्यार फुडली खेपे तुका परत तें घालपाची गरज ना. सो हांगा हो पासवर्ड मुगेलो आसा तो हांव फिल करतां. हांगा लॉगीन करतां आनी लॉगीन करतकर ही हांगा वेबसायट ही ओपन जाता. ही वेबसायट जी ओपन जाता, ह्या वेबसायटीचेर पळय ह्यो सगळ्यो गजाली आसात. त्याच बरोबर हांगा इव्हेंट लिस्ट करपा खातीर पळय लिस्ट युअर इव्हेंट्स म्हणून आसा. एक तर हांगच्यानी करपा जाता, हांगा सकयल लिस्ट युअर इव्हेंट म्हणजे बॉक्सां मारला थंय, वा हांगा प्रोफायलाचेर वचपात आनी प्रोफायला भितर लिस्ट युअर इव्हेंट आसा, तो लिस्ट युअर इव्हेंट आसा तोय बी तुज्यान प्रेस करपा जाता. आतां थंय पळय सांगलां की फ्री इव्हेंट करपा खातीर कितें करपाचें? पयलीं फोटो आसा ते तुका खंयचे घालपा जाय ते सेव करून दवरपाचे, म्हणटकच मागीर त्रास जायना. ते तुजी फोटो गॅलरी उरती. GPS लिंक जी आसा ती काडून दवरपाची. ती फक्त GPS तुवें ओपन करून खंय जागो आसा खबर आसा आमकां, ती कॉपी लिंक म्हणटा ती घालून दवरपाची. मागीर मुखार भरत वता तशी तुका प्लस सायन येतल्यो, थंय तुका आनी एडिशनल डिटेल्स तश्योच भरपा मेळटात. हें सगळें एक एक करत सेव करत वचपाचें आनी मागीर सगळ्यांत लास्ट सबमीट करपाचें. सबमीट करतकर ती आमचे कडेन घेता एप्रुवला खातीर. हे एप्रुवल मेळ्ळें की आमी तुका नोटिफाय करतले आनी नोटिफाय ईमेलांतल्यान जातलें. आनी तें नोटिफाय करतकर तुज्यान करपा जाता. हें पळय, पयलीं हांगा तुका जी तुजो इव्हेंट आसा त्या इव्हेंटाचे हांगा अपलोड इमेज, प्रतिमा अपलोड करपाक मेळटा. तुज्या इव्हेंटाचें नांव कितें आसा तें घालपाचें. हांगा कॅटेगरी आसात ज्यो हांवें रोल दाखयल्ल्यो. ह्यो अश्यो कल्चरल आसा, कल्चरल सकयल पळय ड्रामा, म्युजीक, कन्सर्ट, डान्स आनी कितें आतां सगळ्यो गजाली आसात. समजा ह्या हातूंत भितर नासलें जाल्यार हांगा अदराचेर मारपाचें. हांगा बरयल्यार जाली. ओके. आनी कितें तरी समजा आसा, एक कसलें तरी फंक्शन आसा आनी तें फंक्शन आसा तें हांव हांगा घालतां, फंक्शन म्हणून घालतां, तें हांगा तुगेल्या हातूंत भितर मेन्शन केल्लें ना. तुज्या हाका उपमाथाळो कितें जर आसत, सबटायटल जो प्रोग्राम आसा ताजो, मागीर समजा तो एक अमके दिसा सावन अमके दिसा पर्यंत अशें तरेचें आसलें जाल्यार तेय दीस तुज्यान घालपा जाता. वेळ घालपा जाता. वेळ घालपा खातीर पळय हांगा सगळें रेडीमेड आसा. डेट घालपा खातीरय त्रास ना. डेट घालपा खातीर हांगा फक्त वचपाचें आनी डेट खंयची आसा ती डेट चूज करपाची. ती डेट चूज केली की जालें. टायम आसा तो चूज केलो की जालो. ऑनलायन काय ऑफलायन तें घालपाचें. ऑनलायन जर तुजो इव्हेंट जर आसत
ऑनलायन जर जाली जायत जाल्यार ऑनलायना भितर तुका हांगा इव्हेंट लिंक जी आसा ती इव्हेंट लिंक घालपाक मेळटा, सकयल डिस्क्रिप्शनूय बरोवपाक मेळटा. सो हें डिस्क्रिप्शन जें आसा तातूंत भितर तुज्यान तुजी कार्यावळ जी आसा ताचें डिस्क्रिप्शन थोडके भितर बरोवपाक जाता. भाशेचें बंधन ना, तूं कोंकणीन घाल, मराठीन घाल, इंग्लिशीन घाल, तुका जाय तशें घाल. आनी हें हांगा सेव करपाचें. हें सेव केलें की मुखार मागीर ऑर्गनायझराची डिटेल, ऑर्गनायझराचे आयोजक कोण आसा तो, ताजो फोन नंबर, ताजी ईमेल, ताजी थळ खंयची आसा तें. पूण ही फोन आनी ईमेल जो आसा तो इंट्रस्टींग आसा. तो फोन आनी थंय आसात, मागीर थंय जेन्ना तें वेबसायटीचेर येतलें तेन्ना तो फोन दामल्यार पुरो, डायरेक्ट तुका फोन करपाक मेळटा. ईमेल दामल्यार पुरो, डायरेक्ट तुजी ईमेल ओपन जातली, ताका ईमेल धाडपाक मेळटा. आनी तो ऑर्गनायझराचो फोटो जो आसा तो फोटो घालपाचो. आनी हांगा तुज्यान चूज फायल करपाक जाता. समजा तुजी वेबसायट आसली वा आनी कितें आसलें, तुजी फेसबुकाचेर पेज आसली, त्यो गजाली ज्यो आसात त्यो गजाली तुज्यान थंय घालपाक जातात. हें अशें तरेन घालपाचें. मागीर हांगा तुका आनी समजा ऑर्गनायझर आसलो, अपलोड इमेज तुका घालपाक जाय जाल्यार तीय घालपाक तुज्यान. आनी ह्या ऑर्गनायझरा भितर मागीर हांगा अपलोड इमेज म्हणजे हांगा ऑर्गनायझर आसा, थंय तुका ऑर्गनायझरा भितर सह आयोजकात जें आसा तें घालपाक जाता. सह आयोजक कोण आसा तो. गॅस्ट डिटेल्स ज्यो आसात त्यो गॅस्ट डिटेल्स तुज्यान घालपाक जाता. कोण गॅस्ट आसा तो, हांगा अपलोड बायोडेटा, ताजो PDF बायोडेटा हांगा अपलोड करपाक जाता. वा ताजी खंयची प्रोफायल लिंक आसा, विकिपिडियाची आसत वा ताजी सोशल मिडियाची खंयची फेसबुकाची पेज वा लिंक्डइनाची पेज वा आनी कसली ती तुज्यान घालपाक जाता. ताजें डेजिग्नेशन कितें, म्हणजे तो कोण, ती व्यक्ती कोण. ओके, तो मुख्यमंत्री आसपाक शकता, सरपंच आसपाक शकता, तो लेखक आसपाक शकता, तो आनी कोण तरी एक धर्मगुरू आसपाक शकता, कितें आसपाक शकता त्यो गजाली. आनी ताजी हांगा ह्या फंक्शना भितर पोजिशन कितें, तो कोण म्हूण आपयता तुमी ताका. मुखेल पावणो आपयतात, मुखेल सोयरो आपयतात, काय तो अध्यक्ष म्हणून आपयतात, काय आनी कितें आपयतात, वा एक की नोट एड्रेस दिवपा खातीर आपयतात. ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसात त्यो सगळ्यो गजाली हांगा दिल्ल्यो आसात. ह्यो सगळ्यो हातूंतल्यान तुज्यान चूज करपाक जाता. आनी चूज करून तातूंतल्यान तुज्यान तें थंय घालपाक जाता. बरोवपाची पसून गरज ना. हें सेव करपाक जाता. एकूच गॅस्ट न्ही, हो जातकीर जाय जाल्यार तुज्यान हें केलें की दुसरो गॅस्ट कोण तो घालपाक जाता, तिसरो गॅस्ट कोण तो घालपाक जाता. तो जालो की मागीर तुमच्यांनी समजा कसलो तुजो प्रोग्रामाचो पयलींचो व्हिडियो आसा जो लोकांक कळपाक, तुजें ऑर्गनायझेशन म्हळ्यार कितें तें कळपा खातीर त्या व्हिडियोची हांगा लिंक घालपाक जाता. आनी हांगा ताजें डिस्क्रिप्शन कितें आसा तें तुज्यान बरोवपाक जाता. एकूच न्ही, तुज्यान व्हिडियो मागीर तुज्यान मुखारय आनी जाल्यार घालपाक जाता, तो तुज्यान मुखार आनी एक घालपाक जाता. आतां तुका समजा लोकांक आपोवपाक हें फॉर्म जाय जाल्यार तुका गुगल फॉर्म तयार करता. त्या गुगल फॉर्माची लिंक तूं हांगा घालपाक शकता. तुजी सोशल मिडिया हें आसा, खंय फेसबूक पेज आसा वा आनी कसली पेज आसा, इंस्टाग्राम पेज आसा, ती थंय घालपाक जाता. लायव्ह टॅलिकास्ट जी आसा त्या लायव्ह टॅलिकास्टाची लिंक हांगा परत घालपाक जाता. प्री बुकींग, समजा पुस्तक प्रकाशन आसा आनी त्या पुस्तक प्रकाशनाक तुका प्री बुकींग करपाक जाय लोकांचें, जाल्यार त्यो प्री बुकींगाच्यो डिटेल्स घालपाक जातात. हें चडांत चड लोकां मेरेन पावपा खातीर तूं हांगा टायटल आनी कीवर्ड्स आनी डिस्क्रिप्शन ह्यो सगळ्यो गजाली घालपाक शकता. आनी ह्यो सगळ्यो गजाली घालून हांगा हें सबमीट करपाचें. आतां इतल्यान जाली ना, हें सबमीट केलें की सबमीट करतकर ती आमचे कडेन येतली एप्रुवला खातीर. आमी सगळें वाचून पळयतले आनी ती एप्रूव करून धाडटले. तुका ईमेल मेळटली. ईमेल आयली की तुका नोटिफिकेशन मेळटलें की तुजें तें एप्रूव जाल्लें आसा. हें सगळें मागीर तूं ओपन करून पळयतलो. आनी ओपन करून जेन्ना पळयतलो तेन्ना ही अशी तुवें ओपन केली समजा, आनी ही ओपन केली थंय दाखयता. म्हणजे आतां तियात्राचीच पळयात. तियात्राक पळय आमी जें केल्लें आसा तें जर पळयत जाल्यार कळटलें की कितें केल्लें आहा तें. हातूंत भितर कितल्योश्यो डिटेल्स घालपाक मेळटात. पळय हो तियात्र कोण हाडटा, तो केन्ना जाला, कितें अशें तरेचें हांगा पळोवपाक मेळटलें. आनी हें डिस्क्रिप्शन आसा, त्या डिस्क्रिप्शना बरोबर हें तुमकां गॅलरी सांगिल्ली, ती गॅलरी सगळी 1 by 1 ही गॅलरी पळोवपाक मेळटा सगळी. पूण हांगा तूं कोण आसा, हो कोण, हो लेखक तियात्राचो, हो डायरेक्टर तियात्राचो, हो प्रोड्युसर तियात्राचो, हो ही अभिनेता, हे एक्टर्स सगळे, हे सगळे एक्टर्सांचे फोटो, त्या एक्टर्सां बरोबर मागीर कोण कातारिस्ट आसत जाल्यार पळय कातारिस्टांचे सगळ्यांचे फोटो, ह्यो सगळ्यो गजाली घालपाक जातात. आनी ह्यो सगळ्यो गजाली घालतकर समजा तुका दिसलें ओपन करून पळयतकर की आपल्याला कितें तरी स्पेलिंग चुकलें वा आनी कितें चुकलें तें जाग्यार घालपाक जाय जाल्यारय ताची तजवीज आसा. ताजे खातीर तुवें सरळ हांगा वचपाचें आनी हो लिस्ट युअर इव्हेंटा सकयल माय इव्हेंट्स म्हणून मेळटा. हो पळय हो माय इव्हेंट्स मारपाचो. थंय माय इव्हेंट्सां भितर तुवें पळय ज्यो घाल्ले आसात, ह्यो आतां हांवें घाल्या म्हणटकर म्हाका हांगा मेळटा, त्यो हांगा सरळ ताजेर हे कला अकादमी कोंकणी नाटक सर्त आसा, ताजेर जर हांवें जर क्लिक जर करत जाल्यार ती पेज ओपन जातली आनी जें तुवें घाल्लें तें सगळें परत येतलें. तातूंत जर कितें करेक्शन करपा जाय ती करेक्शन तुज्यान करपा जातात. आनी ती करेक्शन केली की मागीर तुज्यान परत तें सेव करपा जाता की ही पेज तुज्यान सरळ हांगा शेअर करपाक जाता. ती शेअर करपाची हांगा फेसबुकाचेर जाल्यार फेसबुकाचेर शेअर कर, ट्विटर जाल्यार ट्विटराचेर, वॉट्सॅपाचेर जाल्यार वॉट्सॅपाचेर. म्हणजे ही पळय ही एक फिल्माची आसा, ही जर तुवें मारली जायत
जाल्यार हांगा तुका ही पळय हांगा ओपन जाली, ही ओपन जाली, ते ओपन जाले तातूंत भितर तुका हांगा ह्यो सगळी डिटेल्स आसात. सोशल मिडिया आसा, ही सोशल मिडिया हांगा घाल्ली आसा. ताची सोशल मिडिया म्हणजे कितें की ताजेर पळय हांगा यूट्यूब आसा. तो यूट्यूब जो आसा तो यूट्यूब हांगा ओपन जातलो आनी तुका यूट्यूबाचेर सगळें वाचपाक मेळटलें, आयकुपाक मेळटलें. ही तुज्यान शेअर करपाक जाता हो इव्हेंट. तो शेअर करपाचो हांगा फेसबुका भितर आनी कित्या भितर पळय हांव हो शेअर करता, वॉट्सॅपा भितर शेअर करता. वॉट्सॅपा भितर हांगा हांव शेअर करता तेन्ना पळय हांगा घालता आनी वॉट्सॅपाचेर शेअर करता तेन्ना हो असो येतलो. हांव तो सेंड म्हणटा आनी थंयच्यान जर हांव वॉट्सॅपा भितर वचत जाल्यार वॉट्सॅपा भितर पळय म्हाका तो थंय मेळटलो आनी तो मेळटलो आनी म्हज्यान सगळ्यांक तो शेअर करपाक जाता. हांगा ओपन करून जाल्यार परत चॅक करपाक जाता. आनी ही जी ओपन जाता तातूंत भितर इतलेंच न्हय तर ह्यो सगळ्यो आतां ह्यो पळय हो हांगा विम वेंडर्स आसा ताजो प्रोफायलय बी जेवन पळोवपाक मेळटा. हो पळय हांगा ताजो विकिपिडिया प्रोफायल जो आसा तो विकिपिडिया प्रोफायल तुका थंयची थंय ओपन करून ती तुज्यान वाचपाक जाता. इतलेंच न्हय तुका वचपाक जाय आनी आज फंक्शन आसा तें खंय म्हणटा तूं विसरला जाल्यार हांगा फक्त डायरेक्शना भितर मार आनी तें डायरेक्शन जें आसा तें डायरेक्शन सगळें येतलें. तूं हांगच्यान स्टार्ट म्हूण आनीक वच आनीक यू एन्जॉय दीस eventgoa.com. तुजो कसलोय इव्हेंट आसा जायत जाल्यार तो आयच्या आज शेअर कर. नमस्कार, जय गोंय, जय हिंद.